आयज आमगेर हाडलेली ही मेथयेची भाजी. म्हटलें आयज हांव मेथयेची भाजी करतलें, पूण म्हाज्या आज्जेची रेसिपी हांव तुमच्या वांगडा शेअर करतां. चला तर पळोवया. त्याच्या खातीर हो हांवें बटाट कट करून घेतला आनी ही भाजी रफली चॉप करून घेतल्या. मागीर एका कायलीन हें तेल घालून हांवें बटाट बरो फ्राय करून घेतला. क्रिस्पी जायसर हांवें बटाट बरो फ्राय करून घेतला पळयात, आनी तो सायडीन काडून दवरला. मागीर ह्या तेलान हांवें घातल्या ही लसूण मातशी फ्राय जातकीर ब्रावन जाली म्हणटकीर आमी घाल्या हितून कांदो आनी तोय मातसो गोल्डन ब्रावन जायसर भाजून घेवया. मागीर हे हांव घालतां हरवी मिरसांग आनी 2 मिनटां परतून घेता. मागीर घालता टोमाट आनी तेंय मातशें सॉफ्ट जातकीर आमी घालपाची ही भाजी घालून जातकीर आमी हो बटाट घालुया आनी तो मातसो मिक्स करून घेवया. आतां आमी हितून घालुया सय आनी मागीर चवी पुरतें मीठ घालून एकदां मिक्स करून घेवया. आमकां इल्लेशें गोड घालून घेवपाक जाय. 10 मिनटां भाजी आमकां शिजोवन घेवन आमची भाजी तयार आसा. तुमकां म्हाजी ही रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक करात, शेअर करात आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.